Hello friends, welcome to my channel Pinto Vinay Cuisine. Hope you all are doing good. आणि आयज तुमकां मामी दाखयतली सामके रुचीचे लिंबिया लोणच करपा. बरी कोणचोय आणि घाराको करूयाय. चल आतां आमी लिंब्याचें लोणचें करया. हांवें बार लिंब घेयले, बरे धुयले आनी एक लिंब्याचे 4 कूट केले. ह्यो आमगे आदोड्यो पयलीं लोक उजार करतालो. ती आदडीचे कातूत म्हूण तुमी एक्सपिरियन्स ना जाल्यार कातरूं वचना काय. बोट कातोशाय, नायफ यूज करयाय. आनी 4 कुलेरां मीठ घाल्याय आनी बरें आलयाय आनी तेजेर वेट दवरयाय 2 दीस पासून. आनी 2 दीस जाले आनी तितून कितें कितें घालपा तें हांव तुमकां दाखयतां. एक मोठे लसूण बरी बारीक कातराय आनी थोडी करीपत्ता, 2 इंच आलें आनी 6 जिते मिरसांगो. आतां चोय वजन काडाय आनी लिंबी बरें कोरंबो लायताय आतां चोय आनी ते सगळे बी काडूंक जायो आनी रोस पिळूंक जाय आनी रोस मागीर भायर उडोवपाचो. रोस घालपा न्हू. रोस आनी बी घायल्यार कोड जाता. चोय मामीन दाखयली तेश कोरून सिंपल इंग्रिडियंट्स रेसिपी. कांय वचना तितून म्हळ्यार सामकी टेस्टी. कोण चोयाय आनी कमेंटां म्हाका मागीर सांगाय केश लागोलें तें तुमकां. सगळ्यांक लायक जातलें. आतां आमगे पीण जालें, बियो काड्यो. आतां आमी रांदनीत दवरया. आतां हांवें थंय हांडी रांदनीत दवरल्या. 1/2 कप तेल घाल्याय आनी बरें शिज दिया हांव तेल. मागीर लसूण घाल्याय, आलें घाल्याय, बरें भाज दिया. बरें तामसो करून दिया. मागीर जितें सांग घाल्याय, मागीर करीपत्ता घाल्याय आनी हळदी पीठ घाल्याय 1 स्पून धाकलें. हें बरें भाज दिया आनी 1/2 कप इनार घाल्याय आनी मगे गांवठी इनार ती आनी तुमकां ना जाल्यार वायट इनार घाल्याय आनी 2 कप साकर घाल्याय. कोणाक साकर लायक जायना ती उशी गोड घेवपा आतां. मिक्स करुया. बरें आलयाय. बरें जावन दिया. पोव तेसो येतलो. मागीर लिंबू घाल्याय आनी आलयाय. बरें शिज दी. साकर एक पाट घातकूच सारकी मेल्ट जावन दी. ती साकर सारकी तुमकां पोवन मामीन सांगिल्लें तेश कोन्न सारकें मेल्ट जालें म्हणटरी आनी दाट जावन येता तें एक पाट शिजोलें म्हणटरी. कवर कोरयाय. एक 10 मिनटां शिजोवयाय आनी मागीर 10 मिनटां जातकूच उक्तें कोरयाय. कवर काड तेचें आनी एक 10 मिनटां आनको सिमराचेर दवर. दाट जावन येवपल्यान चोयाय. साय शुगर कन्सिस्टन्सी कळटा तुमकां. मागीर न्हिवल म्हणटरी आनी दाट जाता तें. आतां आमगे लोणचें रेडी जालें. सांग निवल म्हणटरी इद्रां घाल्याय. चड कोरंबोत तितूलें आनी बरें लागता. तुमी मगे आठवला विडियो हितू मोग दिल म्हूण. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं आनी तुमचेर आशिर्वाद घालूं देवान. थँक्यू एंड गॉड ब्लेस यू.